कितें घरा ओ भाऊ राव येलो येलो. अरे तू खंय आसलो रे हांव बाजाराक गेल्लो पळय. एकटोच गेल्लो रे बाजाराक घरकान्नीक बी व्हेली ना बरोबर तिका आनी व्हरपाची आसा. एकदां तिका हांव बाणस्तारी बाजाराक घेवन गेलोलो. एका भाजयेकारा कडेन गेला आनी एक बटाट काडला आनी तेका सांगता हितून दुसरो पेटर्न दाखय. आनी इतलेंच न्हू, मागीर एक टोमाट काडला आनी तेका कितें सांगता खबर आहा? कितें सांगता हितून दुसरो कलर दाखय म्हणून. बरें तें सगळें सोडून दी. हांव तुका एक इम्पॉर्टंट न्यूज घेवन येयला. कसलो न्यूज? भलायकी खात्यान मडके एक आमच्या कॅम्पाचें आयोजन केलां. गेल्या म्हयन्यात आसलो मरे कॅम्प, परत दवरलो. हो स्पेशल मेगा कॅम्प जावन आसा. स्पेशल कॅम्प? हय, एक गोवा मेडिकल कॉलेज टीम, एक डेंटल मेडिकल कॉलेज टीम आनी एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर मडकय टीम. तीन टीम आसतली? हय, हे कॅम्पाक स्पेशलिस्ट डॉक्टर आसतले. सर्जन, सिनियर सर्जन डॉक्टर, तशेंच सिनियर फिजिशियन डॉक्टर, तशेंच आमचे जनरल डॉक्टर, गायनिकोलॉजिस्ट डॉक्टर, तशेंच आयुर्वेदीक डॉक्टर, होमिओपॅथीक डॉक्टर अशे तज्ञ डॉक्टरांची टीम हांगा मडकय कार्यरत आसतली. इतले डॉक्टर येतले? हय, इतलेच न्ही, आनी 2 स्पेशल बसीस येतल्यो. एक डेंटल व्हॅन आनी एक कॅन्सर डिटेक्शन व्हॅन. पूण हे स्पेशल बसींचो कितें गरज आसा? ह्या बसीन तुमकां कितलीशीच टेस्टिंग करपाक मेळटली. एक्सरे काडपाक मेळटलो, तशेंच अल्ट्रासावंड चॅक करूंक मेळटली, ECG काडपाक मेळटल्यो, रक्ताचे सुद्दां हर एक तरेचे नमुने ते तुमकां ते टेस्ट करूंक मेळटले. ह्या तुमकां बसी पासून कितलोसोच फायदो जातलो ह्या कॅम्पाक. आवयस, इतली बरी फॅसिलिटी आसतली? केन्ना दवरला तो कॅम्प? येता ते 23 तारखेक 23 नोव्हेंबर शेनवारा ह्या कॅम्पाचें आयोजन केलां. आरे, 23 तारीख हांव पावचो ना, म्हाका काम आसा त्या दिसा. कामां ही सदांच आसतली. तुका ह्यो हांगा येवन ज्यो बांबोळे वचून थंय तुमकां हे घेवन अपॉयंटमेंट घेवन थंय वचून सुविधा घेतलेले बरो की डायरेक्ट हांगा प्रायमरी हेल्थ सेंटर म्हणजे भलायकी आरोग्य केंद्र मडकय हांगा येवन ज्यो हांगा तुमकां डायरेक्ट सुविधा मेळटा त्यो घेवप बऱ्यो. पूण हांव बरो आसा मरे, हांव कित्याक घेवं? थोडी दुयेंसां अशीं आसता की ती आमकां पयलीं कळना, मागीर टेस्ट करतकीर तें कळटा आनी मागीर ती कळी सुद्दां जाल्यार मागीर ताका लास्ट स्टेजीर ताका उपाय कांयच जायना. म्हाका भंय दिसता रे, म्हाका मागीर कॅन्सर मेळत जाल्यार. हय, तूं बरो आसा मरे. हय. तुका जर तो कॅन्सर मेळ्ळा आसत जाल्यार तो प्री कॅन्सरूच आसतलो. म्हणजे? कॅन्सरची स्टेज 1 आसता, तेज्या पयलींची फेज आसता ताका प्री कॅन्सर म्हणटात आनी ताका पूर्ण उपाय आसता आनी पेशंटाचो जीव सुद्दां वाचूंक शकता. बरेंच? देव बरें करूं भाऊ तुका. हांव मुद्दम वेळ काडून ह्या कॅम्पाक येतलो. बरें तर मेळचे आमी येता ते 23 तारखेक शेनवारा भलायकी आरोग्य केंद्र मडकय हांगासर. बरें, बाय बाय, मेळुया.